बरेचशे लोकांक कन्फ्युजन जाल्लें आसा. कोमुनिदादींच्या जाग्यांचेर सरकार इल्लिगल कन्स्ट्रक्शनां जी आसा ती रेग्युलरायज करूंक सोदता आनी ताणें आतां बील हाडटा म्हणलां. तर बील म्हणल्यार कायदो काडूंक सोदता ते. हातून दोन गोश्टी आसा. कोमुनिदादीच्या जाग्यांचेर रेग्युलरायझेशन करपाचो पयलोय प्रयत्न जाल्लो आसा. भुमिपुत्र बील सुद्दां हाडलेलें आसा सरकारान. पूण एट द सेम टायम कोमुनिदाद जाग्यांचेर जागे हाडप जावन इल्लिगल स्ट्रक्चर्स येवप, जे काय मेज कारबारी आसता कोमुनिदादीचे ते न्हिदून आसता काय कितें, की अशेंच सडनली येवन कोण तुमच्या जाग्यांचेर कांय बांदूंक शकना. सो एट द सेम टायम तुम्ही जर अशें म्हणजे अलर्टनेस दाखयना जाल्यार अशें घडटलेंच आनी ताचो फायदो मागीर पॉलिटिशियन वोट बँक पॉलिटिक्सा खातीर वापरतलोच. म्हणून ह्या आतां आमी पयर जो विशय घेतिल्लो की वोटर लिस्ट कशें हे वाडोवपाचो प्रयत्न जाता तो, जे इनएलिजिबल वोटर आसा ते वोटर रोलान हाडपाचो प्रयत्न जाता तो. सो हें सगळें पळयलें जाल्यार इल्लिगल स्ट्रक्चर्स आसूंकूच जायना. कायदो कितें म्हणटा, इल्लिगल बांदूंकूच जायना. सो इट शूड स्टार्ट विथ दॅट. इल्लिगल स्ट्रक्चर जेन्ना येवपाचो प्रयत्न जाता तेन्नाच ताका आडो घालूंक जाय. एनिवे आतां जे बील हाडूंक सोदता, आय डोंट नो हाव लिगली सावंड इट इज, कित्याक सुप्रीम कोर्टान क्लियर म्हटलां पब्लीक लँड्स जे आसा ते इल्लिगल स्ट्रक्चर्स येवपाक जायना.